प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायेमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक मुखेल खबरो. मिडियाच्या बावळा उपरांत सगळी सरकारी यंत्रणा पावली तळसाय गांवांत. पिवपाच्या लायकीचें ना उदक, गोरवांक पिवपाक दिवं नाकात सांगलें डेप्युटी कलेक्टरान. पर्यायी उदकाची करतले तरतूद. तळसाय गांवचे गिराण सुटपाच्या मार्गार. 16 पटीन वाढला म्हापशेचे तार न्हंयचे प्रदूषण. कोणे केलो म्हापशेचे तार न्हंयचो नालो? सरकारी घाळपणाचे पानवळ म्हापशेकारांक कित्याक? एक्टिव्हिस्ट सलमान खानाचो आमदाराक प्रस्न. WRDन केलें सरवण गांवांतल्या बांयांचें इन्स्पेक्शन. पोरू परस 1 मिटरान कमी जालां उदक. जोड पळोवणेंत होलमालें गांवाक धपको दिवपी सत. आनी आतां खबरो विस्तारान. तेंकले काय बांय मारप ही म्हण घाळपणाचेर सणसणीत बडी मारता. सांग्या ही म्हणीची प्रचिती सरकारान हाडून दिल्या. 40 वर्सां तळसाय सांगेचो लोक बुरशें उदक पियेतालो. मिडियान लख उजवाड घालतकच सरकारी यंत्रणा जागी जाल्या. डेप्युटी कलेक्टर गांवांत पावलो. उदक पिवं नाकात अशें ताणें गांववाल्यांक सांगलेंच. पळयात प्रायम टीव्हीचो फॉलोअप. जे न देखे रवी ते देखे कवी अशी एक म्हण आसा. अर्थ, जंय सुर्याचें वत पावना थंय कविमन पावता. आतां ही म्हण बदलून अशी करूं येता, जंय पावना सरकाराची दया थंय पावता मिडिया. फाटले सप्तकभर प्रायम टीव्ही सांगे तालुक्यांतल्या तळसाय गांवाची अवतिकाय दाखयत आसा. मिडियाक फट सिद्ध करपाचे यत्न फसले. लोकप्रतिनिधींची कुतां काडलेली पळोवन आतां सरकारी अधिकारी जोंती उखलून धांवले. गांवचो लोक पियेताले तें उदक तपासलें आनी सांगलें, तुमी पिवं नाकात आनी जनावरांकय दिवं नाकात. आयज आमी तळसाय गांवाक जो प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल मिडियांतल्यान जो विशय हायलायट केल्लो ताजेर वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया ह्यो सोशल मिडियाचेर येताल्यो. ताजी वस्तुस्थिती कितें आसा हें पळोवपाक आमी आसा सांगे एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा आमी ह्या गांवाक आयिल्ले, तळसाय गांवाक आयिल्ले. आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो. तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले. ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली एक बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता, आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी बांय, दोनी बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोनी बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा, लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. एक जी आसा तशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बाय, पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बांय आसा. सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जें आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा. ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा, थोडे फार स्नेक आसा बेबे आमकां एक दिश्टी पडले त्या बाईक. सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमींग जें आसा तें उदक जें आसा तें पिवं नाका. आनी एट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर. कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरी हें करता पर्यंत वेळ लागता. सो आमी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयली जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले. सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचे आसा ते उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटले. तरी आसतना आमी लोकांचो हांगचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगला एज एन वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा. त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगलां की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आनी त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्या योग्य त्या बांयचें हें करून दिवचें. त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडूं नाका म्हणून तांकां सांगलां की ते बांयचेर आसा ती एक नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवर म्हणून आमी तांकां सांगले कडेन आसा. सरकारान एक बोरवेल दिल्या खरी पूण तिचें उदक पिवपाचे लायकीचें ना. मिडिया पर्सनांनी डेप्युटी कलेक्टराचे नदरेक हें हाडून दिलें. तें उदक पिवपाचे लायकीचें ना अशें टेस्ट रिपोर्टात दिसून येयलें जाल्यार पर्यायी तरतूद करतले.
उपजिल्लोधिकाऱ्यान सांगला. 2 बाई आसा आणि प्लस एक बोरवेलाच्या तिनी उदक जे आसा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी टेस्टिंगा खातीर दिला. फाल्यां ताजो टेस्टिंग जेन्ना रिपोर्ट येतलो फाल्यां अशें जर ते पिण्या योग्य ना बोरवेलाचे सुद्दां जर पिण्याचे योग्य ना जाल्यार ताजे अल्टरनेट तांकां पिण्याचे पाण्याची वेवस्था जी आसा एडमिनिस्ट्रेशना थ्रू केली गेली वयतली. आता तो रिपोर्ट आमी आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक टेस्टिंगा कडेन हो तिनी 2 बायचो आणि हाजो रिपोर्ट जो आमी टेस्टिंगाक दिल्लो आसा. शेवटाक एक कळीचो प्रश्न मिडियान डेप्युटी कलेक्टराक केलो. सरकार हर घर नल से जल म्हणटा. ह्या गावात भाजपा सरकारची स्कीम पावलीच ना. कितें कारण? अधिकाऱ्यान सांगलें उदक घेवप दरेकल्याची जबाबदारी. उदका कनेक्शनांचे अर्ज पेंडींग आसतील जाल्यार तुमी आमचे नदरेक हाडून दियात. तशें जाल्यार जो आमदार जो सरपंच ह्या लोकांची मतां बोल्सांत घालून घेता तो 4.5 वर्सां कितें करता? गांवांत कितलीं मतां आसात हें जेका कळटा तेका गांवांतल्या नळाक उदक येना हें कळना. हो प्रश्न जापेविणे उरता. वॉटर कनेक्शन हे घेवपाची इंडिव्हिज्युअल जबाबदारी आसा. तेणी कन्सर्न पंचायतीक एप्रोच जावन कळ्ळें न्ही की आपल्याक बाबा मिटर जाय किंवा हें जाय त्या पद्दतीन तांणी रिक्वेस्ट करची पडटली की उदकाच्या कनेक्शनाक तांणी अप्लाय करचें पडटलें. उदक ना जाल्यार कशें अप्लाय ना करतले? थोडीफार कशें की ताणें जेन्ना एप्लिकेशन केल्ली जर पेंडींग आसा जाल्यार तुमी ती आमच्या निर्देशनाक हाडची. त्या पद्दतीचे आमी डायरेक्शन कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां आमी जे नळाचें कनेक्शन किंवा म्हणा किंवा पायपलायन आसा ताजें इमिजिएटली ताजें कनेक्शन हें करपाक आमी तांकां योग्य डायरेक्शन दितले. नरेंद्र मोदीनच गोंयांत नळ हाडले अशें मिडियाक ठासून सांगपी भाजपा आमदार देविया राणेन तळसाय गांवांतल्या नळांक उदक कित्याक नात हें सांगचें पडटलें. उदकाचे बाबतींत तळसायचे सुनो फाटीं पडल्यात आनी शिक्षणाच्या बाबतींतय तळसाय सांगीचे धुवो खास्तिको काडतच आसात. तळसाय गांव भारतांत ना काय ही नारी शक्त सरकाराक लागना? ट्रीटमेंट तसो मेळनाशिल्लो म्हणून 2014च्यान आमी पळयता की महिलाक फुडें दवरल्या माननीय प्रधानमंत्री. सगळ्यो ज्यो आमच्यो योजना आसा महिला खातीर की तांकां एक स्थान मेळचें तांकां एक संदी मेळची. ती मुद्रा योजना आसूं की बाबा आपलो धंदो सुरू करतलो जाल्यार एक स्पेशली एक लोन. बँक अकाउंट्स नाशिल्ले महिला कडेन बँक अकाउंट सुरू केले. उदक बेसिक रिक्वायरमेंट उदकाचो ताजे खातीर नळ जाले घरांनी, टॉयलेट्स जाले तांचे खातीर. दीज आर लायक बेसिक रिक्वायरमेंट्स वेर यू आर शोईंग इम्पॉर्टन्स अ वुमन टू बी इम्पॉर्टंट. नळ जाले पूण नळाक उदक ना. आसा नळाक उदक कितले वरां येता उदक. पूण पळयात पयलीं नळ पसून आशिल्ले हय की ना? नळ नाशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जावनच नळ जाले अशें ना. तेन्नाच जाले. हर घर जे जल मिशन पळय सुरू केला ते जेन्ना प्रधानमंत्री जाले मोदीजी तेन्नाच सुरू जाला. आणि तुम्ही जेन्ना जे म्हणटा न्ही घरांनी उदक ना म्हणून नळांनी ते तुम्ही म्हणटा 20% नासतले पण सगळ्या कडेन पयलीं जे इतले तांकां कळशे माथ्यार घेवन पयस वचचें पडटाले ते तरी आतां वचचें पडना. ते तरी घरा बसून तरी तांकां सामाजिक एड करता. पणजे भितर आयज उदक ना नळाक. हांव कॉलेजी वयता आनी आमकां गाडी बिडी कांयच ना. आमी कशें वचपा जाल्यार कोणाक पावोवपा लायता आनी हांगा सुद्दां आमी चड भुरगीं ना. फक्त थोडे कामां वयता आसतले आनी आतां थोडे 2 जाण काय 3 जाण कितलीं बारीक भुरगीं आसा आनी आमकां त्रास जाता. पूण कितें करपाचें? हे सद्या कोळम टू तळसाय 7 किलोमिटर आसा पूण आमकां मातशें हांगा खंय लागीं व्हळ बी अशें कांय ना. पूण आमी कोळम वचून उदक थोडें हाडटा जाय जाल्यार गरजे हय पिवपा. आनी हे आमी कपडे बी अशें कितें धुवपा यूज करता. बाटलेन भरून तुम्ही कोळंबसून हाडटा. म्हापशेचे तार न्हंयचो नालो कोणें केलो? एक्टिव्हिस्ट सलमान खानान प्रश्न केला. हे न्हंयचें प्रदूषण 16 पटीन वाडलां तरी काय आमदार वगी कसो? सलमानाचो आमदाराक प्रश्न. सरकाराच्या घाळपणाचे पानवळ अंदू म्हापशेकारांक भोगचें पडटलें. मार्केट, खोर्ली आनी धुळेरांतय अंदू हुंवार येतलो. काँग्रेस लिडर शशांक नार्वेकरान भंय उक्तायला. म्हापशेचे रवींद्र भवन प्रत्यक्षात येयलेच ना पूण फाटलीं 10 वर्सां तोंडानच रवींद्र भवनाचें अस्तित्व दाखोवन दितात हे विशीं एडव्होकेट शशांक नार्वेकरान खंत उक्तायली. वीज, उदक आनी ड्रेनेज सिस्टम म्हापशेकारांक सतायता. पावसा आदल्या कामांक बरेच उसरां हात घातला तरीकय म्हापशेचें मार्केट, खोर्ली आनी धुळेर वाठारांत गटरांचें वेवस्थीत नियोजन जावंक नाशिल्ल्यान वर्सावळी प्रमाण अंदूय हुंवार येतलो आनी म्हापशेकारांक त्रास सोंसचे पडटले. काँग्रेस लिडर एडव्होकेट शशांक नार्वेकरान सांगलें.
धुळेरच्या रस्त्याक मान वयर करपाक जर 14 वर्सां लागली जाल्यार म्हापशेचें कितें गत तें लोकांनी समजोवपाचें. ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकारान खोचक सल्लो दिला. रवींद्र भवन हेजेर म्हाका दिसता भरपूर डिस्कशन जाला. एक्विजिशन करता म्हणटा, मागीर परत फाटीं पडटा. जाली 10 वर्सां सांगता एक प्रोसेस चालू आहा. हो प्रोसेस आनी कितलीं वर्सां चालू उरतलो तें आमकां खबर ना. मेन म्हणजे जे 3 इश्यूज आमकां आतां सद्या फेस जाता म्हापशान आनी दर वर्सा इनक्रीज जाता, हे आसा इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर आनी आमचें ड्रेनेज सिस्टम. दर वर्सा पावसान फ्लडींग जाता, ह्या वर्सा जातलें. परत इनकम्प्लीट ड्रेनेजाचें क्लिनींग जालां. हांव खात्री घेवन सांगूं शकता की ह्या वर्सा परत म्हापशाच्या मार्केटान आनी लो लायिंग एरियाज जे मरोड आसा, खोल्ले आसा, ह्या एरियान 100% फ्लडींग जातलें. लास्ट इयर परत धुळेरान जो न्यू बायपास म्हणून बांदला, त्या बायपासा कडेन तेंच्यांनी ते सायडीक ड्रेन्स करून व्हाळाक जे नॅचरल रेन वॉटर ड्रेन्साक कनेक्टिविटी आसपाक जाय ती कनेक्टिविटी करूंक ना. थंय परत फ्लडींग जातलें. तो रोड अजून पर्यंत जो 14 वर्सां आमदार म्हणटा 14 वर्सां, एक्चुली ती लजेची गोश्ट जी तेणें सांगपाची की 14 वर्सां पेंडींग उरला रस्तो म्हणून. कित्याक म्हाका दिसता तो रस्तो 100 मिटरूय ना आनी 100 मिटराचो रस्तो जर आमदाराक आमच्या प्लस तेच्या प्रिडिसेसर म्हणजे तेंचे एक्स डेप्युटी CM जे आसले आमचे तेंचे कडेन जर 14 वर्सां रस्तो करूंक जावना जाल्यार बाकीच्या म्हापशाची कितें परिस्थिती आसा ते तुमी इमॅजिन करूं शकता. 120 कोटी खर्च करून STP प्लांट बांदला खरो, तेचेर आतां मेरेन 90 कोटी मोडल्यात, पूण काम खंयच दिश्टी पडना. ह्या प्लांटाचो उरफाटो प्रताप पावसांत दिश्टावो दितलो अशें नगरसेवक शशांक नार्वेकारान सांगलें. तेच बरोबर सेंट मॅरी स्कुलाचे सेल डीट कित्याक कुपत दवरला आनी कितलो तेंप ते कुपत दवरतले होय तेचो प्रश्न. आयकात. एक क्वेश्चन जो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चराचो रेज केल्लो तो सेंट मॅरीचे स्कुलाचे सेल डीड एक्झिक्युशन. सेंट मॅरीच्या स्कुलाचे आमी तांकां ट्रान्सफर 12 वर्सां पयलीं केल्लो, अजून पर्यंत आमी कित्याक तांकां हातीन तेंची प्रॉपर्टी दिवंक ना हें अजून हांव सरप्रायज आसा. आतां एडमिनिस्ट्रेटर येयला, वयरच्यान हांव आतां एडमिनिस्ट्रेटरा वांगडा मिटींग ट्राय करता अलॉंग वीथ ते सेंट मॅरीचे जे नन्स आसा पळय तेंच्या वांगडा. काल एडमिनिस्ट्रेटर म्हाका दिसता ऑफिसानूच येवंक ना आनी ती आतां चीफ ऑफिसर येता ते 3 दिसां येवपाची आसा. तांकां एडिशनल चार्ज दिता आनी तांकां मॅनेजमेंट परत जशें चीफ ऑफिसरा कडेन मॅनेज जावंक ना लास्ट इतलीं वर्सां कित्याक एडिशनल चार्ज आसा, तसोच आतां एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केला आनी सेम परिस्थिती कंटिन्यू जातली. आनी सगळ्यान व्हडलो क्वेश्चन जो म्हापशान आसा पळय इन सो फार एज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसा वो STP प्लांटाचो. 120 कोटी 12 का 13 वर्सां पयलीं अलॉट जाल्ले ह्या प्रोजेक्टाक. दर वर्सा आमकां अश्युरन्स गावता STP प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो म्हणून. हांगा सगळ्या वाड्यांनी आतां सुएज रस्त्यार येवपाक स्टार्ट जाल्या. आमचे जे टॉयलेट्स पब्लीक टॉयलेट्स आसा तेजी मेंटेनन्स जायना, जे घराचें कनेक्शन आसा जे जावपाक जाय तें जायना. आनी ह्या परिस्थितीन 120 कोटी पैकी 90 कोटीच्या वयर खर्च जाल्या. हे खंय खर्च जाले, केन्ना हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो आनी कशें कितें हितून फुडें वचपाचें. कित्याक सुएज ट्रिटमेंट प्लांट ही आयज अत्यंत गरजेची गोश्ट आनी ही गरजेची गोश्ट आसतना अजून पर्यंत झिरो म्हाका दिसता त्या डायरेक्शनान काम केल्ल्या. अजुनूय आमी पळयता की खुबशे कडेन उदीक तितूनसून उलटें भायर येता पावसान आनी परत आतां आमी जून म्हयन्यान एंट्री घेतल्या. परत सगळ्यांचे सुएज आनी सगळ्यांचे उलटें उदीक भायर येवपाचो सिजन आसा. सो सगळे जाण परत एक विटामीनची टॅबलेट घेयात आनी रेडी रावात कित्याक आतां परत हें सिच्युएशन जातलें. काँग्रेस लीडर सलमान खानान एके म्हत्वाचे गजालीचेर बोट दवरलें, ती म्हटल्यार म्हापशेची तार न्हंयचें प्रदूशण. हें प्रदूशण इतलें वाडलां की पणजी मळ्यांतल्या डिझॉल्व्ड ऑक्सिजना परस फकत 4 पॉयंटांनी फाटीं उरलां. हेंवूय ताणें सप्रमाण दाखोवन दिलें. तार न्हंयचो फिकल कॉलिफॉर्म 1600 इतलो आसा. खरें तर तो 50 ते 100 इतलो आसपाक जाय, म्हणजेच तो 16 पटींनी चड आसा. ह्या गजालीक लागून म्हापशेच्यो बांयो नश्ट जाल्यात. तार न्हंयचो नालो कसो जालो, कोणें केलो? सलमान खानाच्या अभ्यासपूर्ण प्रश्नाक म्हापशेचो आमदार जाप दीत काय? पुरावे म्हणटा न्हू ते फुडें घेवन येयल्ले आसा. पुरावे ही लॅबॉरेटरीची आमची रिपोर्ट आसा जी सांगता की म्हापसा हो शहर तो आमचे जे वॉटर रिसोर्स आसा म्हणजे आमची तार रिवर जी आसा आमचे ग्रावंड वॉटराक कितलो त्रास करता. हे वॅल्यू जे दिसता ना एक 8 नंबर पॅरामिटर 8 फिकल कॉलिफॉर्म दिसता ना, हेजेर पळया तुमी
1600 आसा. जेन्ना खंयचें उदक नॉर्मल म्हणू शकता जे क्लीन आसा तेजो फिकल कॉलिफॉर्म आसूंक जाय 50 to 100 तेजे वयर जावंक जायना. हो 16 टायम्स मोर आसा. हो खंयसून येयलो आनी हे वॉयलेशन करपाचो रायट सरकाराक कोणें दिलो? ही आमची जी न्हंय आसा, जे आमची गोंयची न्हंय आसा तेका आमी नालो कित्याक केलो? हेका लागून जे आसा ह्या फिकल कॉलिफॉर्माक लागून आमचे जे म्हापशे जे बांय आसा ते सगळे डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा आनी उदक जे आसा ते पिवपाक उरोवंक ना. दुसरी रिपोर्ट आसा हांगा पळया, पॅरामिटर आसा डिजॉल्व ऑक्सिजन. माळा पणजे एक इन्सिडंट जाला, तेतून नुस्तें मरून भायर येयल्लें. तेजो रिजन आशिल्लो हो डिजॉल्व ऑक्सिजन. हेजे लेवल पळय 1.2 आसा आनी माळा कितले आशिल्ले जाणा 0.8. म्हणजे कितले लागीं आसा आमी 4 पॉयंट माळा जावपा खातीर. वी आर व्हेरी क्लोज टू. कळ्ळें? हे पुरावे आसा. आपल्या हितून काँग्रेस पक्षान हे करून आमी केल्ले आसा आनी काँग्रेस जे आसा कंटिन्युअसली इश्यूज घेत आसा म्हापशाचे लोकांचे. पूण म्हापशाचे जे लोक आसा, आतां आमदारांनी स्टेटमेंट केल्लो की तुमकां कितें जाय तें तुमी सांगचें म्हणून. कळ्ळें न्ही? आनी तुमी जे प्रश्न हे करतात ते आपल्याक बरें लागना. हांव तांकां इतलेंच सांगपाक सोदतां की म्हापशेकार जे आसा ते इतले पेशन्स आसा तांकां, ते बाबडे जे सोंसतात ते आनी कोणेच सोंसूंक ना. फाटले 13 वर्सां पयलीं हांगा आमकां पायपां घालपाक सिवेज इतलो त्रास जालो, सगळ्यांक खबर आसा. माती जाल्ली, कितलो त्रास येवपाक वचपाक त्रास जाल्लो आमकां. ते सगळे सोंसून म्हापशेकार रावले. रस्त्याचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे केबल जेन्ना खणलेले 2 वर्सां रस्तो करूंक ना, तेजोय त्रास म्हापशेकारांनी सोंसलो. आनी कितें म्हणून दिवपाचें? म्हापशेकार फक्त बेसीक वस्तू मागता, एकदम बेसीक वस्तू. ते बेसीक वस्तू सुद्दां जायना हांगा. म्हापसाचे जे ड्रेन्स आसा, आख्खे ड्रेन्स ब्लॉक आसा, आख्खे ड्रेनेज सिस्टम ब्लॉक आहा, बंद आसा. ते हे कावन्सिलर जे आसा ते करतात कितें? हे सगळे जे कावन्सिलर आसा रुलींगचे ते करतात कितें? ते आतां ते म्हणटा आमी इतलें काम केल्लें आसा. हांव सांगता हांगा कांयच काम करूंक ना. लास्ट जे सीपीचे जे स्टेटमेंट आशिल्ले तेजें विश्लेशण केलां आनी ते विश्लेशणान तेंचे कांयच काम जावंक ना. एक एग्जाम्पल, म्हापसाचे फीश मार्केटचो ETPचो प्लांट, ताका कितें जाय आशिल्लें जे चालू जायना तें कोणाक खबर आसा? एकूच वस्तू जाय ताका, वीज. आनी वीज हो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट टू गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जर हाडूं शकना, इतली परिस्थिती हेंची जी खालचे स्तराची आसा ते आमी तुमकां सांगून हांगा दाखोवंक शकना. तुमीच समजूंक जाय ती तेंची पोझिशन कितें आसा. WRDन सरवण गांवांतल्यो बांयो तपासल्यो. अंदू गांवांतल्या उदकाची पातळी 1 मिटरान उणी जाल्या अशें दिसून येयलां. अभिनंदन लोधाच्या मेगा हाऊसिंग प्रकल्पा आड चालू असलेल्या आंदोलनाक ह्या रिपोर्टान आनीक बळगें दिलां. तपासणे वेळार अधिकाऱ्यांनी पयलीं गांवांतल्यो बांयो तपासल्यो. फाटल्या वर्सा परस उदकाची पातळी सुमार 1 मिटरान देंवल्या अशें दिसून येयलें. गांवांतल्या कोलम तळ्याक पोसवण दिवपी सैमीक झरे सुकल्यात तेवूय गांवकारांनी दाखोवन दिलें. गिमाच्या दिसांनी लेगीत ह्या तळ्याक उदक आसतालें अंदू तेचो तळ दिसपाक लागला. गेल्ले WRDचे इन्स्पेक्शन जालें. बोरवेल्स थंय दिसल्यो तुमकां. कितल्यो बोरवेल्स आसा आनी कितें कंडिशन सद्या आसा? सगळ्यात पयलीं आमी WRDचे इन्स्पेक्शनाक जेन्ना गेल्ले पळय तेन्ना ऑफिशियल तांचे येयले आनी एक 11 म्हटल्यार 11 म्हटल्यार येयले ते. पयलीं तांकां सांगलें आमी हांगासले ज्यो लोकल्स आमच्यो ज्यो बांयो आहा पळय लोकांच्यो त्यो म्हटल्यार दाखोवया, पाणी कशें कमी जालां तें दाखोवया म्हणून सांगलें. थंय आमी गेले पयलीं तेंचे कडेन वचोन प्रत्येक आमी पयलीं एक बांय पयली आनी बांयचेर सारको तेंचो हे मेळटा, निशान मेळटा सारको, म्हणजे पाणी पयलीं कितकें मेरेन आसलें आनी आतां कितकें जालां सारकें मेळटा. आनी त्यो बांयो आहा पळय हांगासल्यो लोकल कोनयांच्यो ज्यो बांयो आहा पळय त्यो शेताक तेंकोन आहा. शेताक तेंकोन आसल्या कारणान कितें पाणी तेका आसतात. त्या बांयनी 1 मिटर सुमार 1.5 मिटर सुमार आमी पाणी थंयसर पयलें आनी मागीर आमकां कळ्ळें की तेंच्यांनी लोकल्सांनी जेन्ना ते बांयचे जे ओनर आहा पळय तेंच्यांनी सांगलें कितें की ह्या दिसांनी सुद्दां एप्रील मे म्हयन्यान सुद्दां पाणी हितून आसतालें आनी ते सादारण 1 मिटर चड आसतालें. पूण तें पाणी सद्या आमकां त्या दिसांनी इन्स्पेक्शन आमी जेन्ना केलें पळय तेन्ना आमकां कमी मेळ्ळें. मागीर आमी बाकीच्यो बांयो पळयल्यो आनी मागीर आमी हांगासर आमचो एक लेक आहा गुरांचे तळे म्हणून त्या तळ्यार गेले. तळ्याचेर आमकां दिसून येयलें की जे ट्रेडिशनल झरे आहा पळय ते सगळे ब्लॉक जाल्लेले आहा, पाणी भितून येयना. एक खंयचो झरो आहा तितूनसून म्हाका दिसता तें कॅनलाचें पाणी येता, कॅनलाचें पाणी जो सांठो जाल्लो आहा तितूनसून एक मातसो बारीकसो झरो येता आनी पाणी जें आहा तें सगळें साचलेलें आहा. पयलीं अशें व्हांवतालें तें झऱ्यांसून, म्हणजे पाणी कमी आसल्या कारणान झरेच व्हांवना न्हू, पाणी आनी व्हांवतालें पाणी सगळें थंयसरूच जावन कंटॅमिनेट जाल्लेलें आहा. मागीर दुसरें आमी वॉटरफॉलाचेर घोगाळ वॉटरफॉल
भोगा वॉटरफॉलाचेर पाणीच ना. जे पाणी आहा पळय सगळें एक 20 मिटर सुमार आहा, 20 सेंटीमीटर सुमार आहा, 20 सेंटीमीटर, आनी भितून ते 20 सेंटीमिटरान सामकें पाणी कमी जाल्लेलें आहा, म्हणजे सामकें कंटॅमिनेट जाल्लेलें. आनी फाटल्या व्हिडिओन आमी जर पळयलें फाटल्या वर्सा जाल्यार थंयसर लोक न्हांवपाक वयताले, वरसून उडयो मारताले आनी बरें पाणी आसतालें थंयसर, म्हणजे उडी मारूंक मेळटाली इतकें उदक आसतालें भितून. एक माड सुमार तो अशी हे आहा तेजी उंची आहा आनी येदो व्हडलो वॉटरफॉल आहा तो. उडी मारून पाणी सारकें म्हणजे तुका पांय तेकोंक बी तशें जायनासलें. पूण आतां हांगा जर पाणी गेला तशें आमचें पाणी हांगा हळडूयच जाल्लेलें आहा आमचें, आनी सामकें पिड्ड्यार जाला पाणी. गांवांतले उदका स्त्रोत तपासल्या उपरांत तपासणी पंगडान मेगा हावसिंग प्रकल्पाच्या सुवाते वयल्यो 6 बोरवेल्स तपासल्यो. तपासणी तर जाल्या, आता लोकांक आस आसा ती उदका संसाधन खात्याच्या सविस्तर अहवालाची. आयकात गौरेश घाडियाक. मागीर आमी इन्स्पेक्शनाक त्या हितून गेले, सायटीन गेले. 148 आमकां मेळ्ळें कितें की 3 बोरवेल आहा जे फंक्शनेबल आहा, मिटर रिडींग बीन दाखयलें तेंच्यांनी. तेज्या उपरांत आमी 170 गेले. तितून आमी पळयलें की 3 बोरवेल तेंच्यांनी मारलेले आहा. सद्या यूज जावंक ना हेंचो, पाणयाचो काय यूज जावंक ना, पूण मारून तेंच्यांनी दवरल्या. आनी आमकां अशें जाणून येयलें की ते बोरवेल जे आहा पळय ते आमच्या जे टेनंटेड प्रॉपर्टी आहा पळय तितून आसा कशें आमकां भास जालो. पूण ते फुडें सर्वे जावन आमकां कळटलें की आमच्या प्रॉपर्टीन आहा का ना ते. मागीर आमी थंयतल्यो लोकल ज्यो बायो आहा पळय त्या वाटेनसूनच आधार हॉस्पिटला कडेन तितून आमी ते इन्स्पेक्ट करपाक गेले. त्या बायेनी आमकां सामकेंच पाणी जे आहा पळय सामकेंच कमी, म्हणजे 10 सेंटीमीटर जावना. एक तेंचो तो वॉटर मोटर आसलो थंयसर, पंप आसलो, त्या पंपाचो सुद्दां सारकें हें दिसतालो, लेयर जो आहा पळय तो दिसतालो. आनी एकाच्या बायेन ते लात पडलेले, पेंटाचे लात पडलेले, तेजी लात येदे व्हडले लात आहा ते हांगासर पाणी आहले. म्हणजे वयली ती लाताची सरफेस सुद्दां दिसताली आनी सकयल सुद्दां सामकें पाणी सामकें खडपा सुद्दां दिसताली बांयची, इतकें पाणी कमी. म्हणजे म्हाका जाल्यार दिसता हे बोरवेल जे वयर मारलेले दोंगरार मारलेले आहा तेज्या खातीरूच लोकांचे ज्यो बांयो आहा आनी झरे आहा पळय हे सुकलेले आहा, आनी हे बेग्यानच्या बेग्यान हे बोरवेल जे आहा पळय सगळे काडून उडोवंक जाय हेंच्यांनी, अशें म्हाका जाल्यार दिसता. मजगती ह्या प्रकल्पा भोवतणचो वाद दिसामाशी वाडत चल्ला. तश्यो प्रोजेक्टाच्या किल्ल्याच्यो अभेद्य समजताले त्यो राखणे वंटी कमकुवत जावपाक लागल्यात. लोधा प्रकल्पाक पंचायतीन परत शो कॉज नोटीस दिल्या. ते भायर 176/1 सर्वेत केल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाक नोटीस धाडटले अशें सांगलां. कित्याक तर कामाक पंचायतीची NOC ना आनी TCPची अशें आसूनय सरकारान प्रोजेक्टाचीच तळी उखलून धरली जाल्यार भाजपा सरकाराक म्हारग पडटलें अशी शिटकावणी आंदोलकांनी दिल्या. याची सुरुवातीक स्टॉप नोटीस जी काढलेली पंचायतीन ती 28 एप्रिलाची आसली. त्याच्यानंतर जी फॉलोअप जावंक जाय तो फॉलोअप तेंच्यांनी करूंक ना. सो आमी तेंच्या फॉलोअप करून तेंकां सांगलें की शोकॉस नोटीस ही काडूंक जाय आनी ती प्रॉपरली ड्राफ्ट केल्लेली आसून. सो इनिशियल तेंच्यांनी शोकॉस नोटीस केल्ली ती ड्राफ्टिंगेन तेंचे चुकलेले, तेंचे थोडे पॉयंट्स घालूंक नासले. सो आमी तेका पंचायत सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक समजयलें की तुमचें ड्राफ्टिंग मातशें चुकलेलें आसा, हितून थोडे पॉयंट्स ऍड करा. तेच्या नंतर तेंचे ड्राफ्ट चेंज केलो आनी तेचे 1 जूनाक तेंच्यांनी फ्रेश ड्राफ्ट सायन करून तेंच्यांनी फॉरवर्ड केला म्हणून अशें आमकां कळ्ळेलें आसा. रजिस्टर एडीनसून तेंच्यांनी धाडलेलो आसा कंपनी. सो पळोवया आमी कशें कितें ते फुडें एक्शन जातली. ही जाली शोकॉस नोटीस फॉर रिवोकेशन ऑफ NOCs आसा. सेकंड जी आसा शोकॉस नोटीस फॉर डिमोलिशन ऑफ कंपाऊंड वॉल इन सर्वे नंबर 176/1. कित्याक सांगू हितून आमी कंप्लेंट लॉज केल्ली की तेंच्यांनी ऑलरेडी कंपाऊंड वॉल बांदलेली आसा, कंप्लीट जाल्ली आसा इन 176/1. सो तेजे तेंचे कडेन परमिशन कांय ना, तेंच्यांनी एप्लिकेशन पंचायतीक दिवंक ना, TCPन एप्लिकेशन ना तेजे. सो हेजे खातीर आमी कंप्लेंट पंचायतीन दिल्ली की तुमी हेजेर एक्शन घ्या बिकॉज इट इज इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. जे लोधाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हाऊस ऑफ लोधाचे ते म्हणटा की सगळे आमचे लिगल आसा. सो हांगासर तेंचे इल्लिगॅलिटी ओपनली दिसून येता. ही म्हायती तुमी वचून डिपार्टमेंटांनी काडली की परमिशन आसा? हे आमकां थ्रू RTI इन्फॉर्मेशन आमकां रिप्लायनसून मेळ्ळें आसा की 176/1 तेंचे कडेन कांयच डॉक्युमेंट ना, फायल बसून कांयच ना पंचायतीक, नाय TCPन थंयसर तेंचे कडेन आसा. सो हे तेंच्यांनी कांय ना आसलें म्हणजे जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाता. सो जे डिमोलिशन जी नोटीस आसा ती तेंच्यांनी पंचायत सेक्रेटरीन सायन केल्लेली आसा. आनी आयजूच कळोंक येयला की डेप्युटी सरपंच आयशा बीन हेणी म्हटलां की ती आमी सायन करून ती आमी धाडटली आयजूच. सो आमी लक्ष आसतलें की आयज ते 15 दिसाचो तांकां टायम पिरियड मेळटलो रिप्लाय करपाक. तेच्या नंतर तेंच्यांनी पंचायतीन ती डिमॉलिश करूंक जाय आयडियल प्रोसिजर. पण सपोज गव्हर्मेंट तरी त्यांच्या फेवरान वयता, लोकांच्या फेवरान ना
जाल्यार अशें दिसूंक येतलें की तेंचे ते पोस्ट फॅक्टो रेगुलरायज करता जाल्यार एक बॅड मॅसेज BJP गव्हर्मेंट दितले, सरकार हे दितले की तुमी लोकां बरोबर ना आनी पोस्ट फॅक्टो तुमी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवपाक रेडी आसा. सो हे लोकांनी आमकां वेट एंड वॉच करून पळयतले की अशें तरी फुडें जाता, पोस्ट फॅक्टो रेगुलरायजेशन करता, तर पोस्ट फॅक्टो परमिशन दिता, NOC दिता, जाल्यार ते एक लोकांक एक डायरेक्टली मॅसेज गव्हर्मेंट पावयता की आमी ह्या मनशाक सपोर्ट करता. आता तुमचे 2 महिने जाले, आज 61 दीस, 2 महिने जाले तुम्ही हांगा बसल्या, तुमचे आंदोलन एका वाटेन सुरू आहा. आणि हालीं 2-3 दिसां पयलीं आमी पळयलें की सर्वंट जी कम्युनिटी आतां उठल्या आनी तांणी सांगलें की आमच्या जागेन रोड बांदला, तांणी थंय बोर्ड मारला की स्ट्रेस पास करचो न्हू. सो तोय मुवमेंट सद्या चलो, तोय म्हाका दिसता तुमकां हेल्पफूल पडटलो. हे पॉझिटिव्ह मुवमेंट आसा. हांव म्हणटा की सर्वंट कम्युनिटीचे सगळे जे मेंबर्स आसा, गांवकरी आसा, तेणी सगळ्यांनी एक रावंक जाय, युनायटेड रावंक जाय, आनी ही लढाई तेंच्यांनी जिखोवंकूच जाय. बिकॉज ही तेंची कम्युनिटीची लँड आसा आनी तेंची आपली कम्युनिटीची लँड कशी असले प्रायवेट प्रोजेक्टाक दिवंक जाय. बिकॉज तेजे टेनन्सीचे नांवां पण आसा तेचे, आनी कम्युनिटीची प्रॉपर्टी आसा. सो कम्युनिटी प्रॉपर्टी एग्रीकल्चर लँड आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉर एग्रीकल्चर पर्पज वापर, नॉट फॉर अ प्रायवेट प्रोजेक्ट. आनी तेंचे अशेंच पण दिसून येयला तेंकां की तितून कोणीनूच NOC तेंकां दिल्लेली ना. सो ते इल्लिगल तेंच्यांनी तेजेरसून रोड बांदलेलो आसा, ट्रेस पासीस केल्लेले आसा. सो सगळे कम्युनिटी मेंबर्स जे आसा तेंकां म्हणटा की तुमी सगळ्यांनी एक रावा, स्ट्रॉंग रावा. पॉलिटिकल तुमचे प्रेशर येतलोच, ते दबावान पडो नाका, आनी तुमची जी जमीन आसा ती तुमी जिका, प्रॉपरली लिगली वचून ती तुमी लढाई जिखूंक जाय. सांगेच्या ST समाजाक पॉलिटिकल रिझर्वेशन मेळटलें म्हणून जेच्या पोटात दुखलें तेणें मुखार येवन तेच्या फाटलें कारण सांगचें, वा आमदार सुभाष फळदेसायान विरोधकांची नांवां जाहीर करची, सांगेच्या ST समाज भावांनी आवाहन केलां. 4 मतदारसंघात पॉलिटिकल रिझर्वेशनाचो मार्ग मेकळो जावपाच्या मार्गार आसा. सांगे तेतूंतलो एक. देखून सांगेकार खोशी आसले, पूण हालींच पत्रकार परिशद घेवन कांय जाणांनी सांगेच्या ST समाजाक पॉलिटिकल रिझर्वेशन दिवपाक विरोध केलो. त्याच्या फाटली कारणां स्पश्ट करात, सांगेच्या ST समाज भावांनी मागला. गेल्ल्या फाटल्या 4 दिसाक पेपराचेर एक आवट जालो की आमकां 4 मतदारसंघ ST बांदोवप जे आमचे मागणी आसले खूब वर्सांचे, ते पेपरार आवट जाले की 4 मतदारसंघ आमकां रिझर्वेशन मेळटा. पूण हालींच काल पयर पेपराचेर तेजेर एक बातमी येवपाक लागली की सांगेचे जो पळय ST रिझर्वेशन आसा ताका खंय तरी कोणाच्या पोटांत दुखल्या आनी ताका आमी अपोज करतले असो पेपराचेर न्यूज येता. तो पेपराचेर न्यूज येता ते खरेंच मनशान म्हणलां काय काय आमकां खबर ना, पूण पेपराचेर न्यूज येयला त्या प्रमाणे आमी हांगा क्लॅरिफिकेशन करपाक सोदतात. कारण 2012 आमचें आंदोलन जालें, मोठें आंदोलन जालें, बाळली जालें, त्याचे 11. त्याचे पयलीं सुद्दां आमी 20 वर्सांच्यान आमी ह्या मागणी मागत आसले, पूण थंयच्यान एक वेळ वेगळो आयलो आनी तेन्ना 12 मागणी आमकां सरकारान दिल्यो. आनी खूब वर्सांनी 14 वर्सांनी कशें जावं ह्या सरकारान, हांव प्रमोद सरकाराचे म्हणजे CM आसा तेजें अभिनंदन करता आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा. तेणें आमकां जर रितसर हें रिझर्वेशन दिलां जाल्यार तेजें स्वागतच आसा. पूण कोण तरी पोटांत दुखले मनीस की आपल्या फाटल्यान ST समाजाचे 12 पंच आसात, कोण तरी 5 सरपंच आसात आनी तांकां ते विरोध करपाक सोदतात. ह्या मतदारसंघात हेच्या रिझर्वेशनाक तांकां विरोध करपाक सोदतात. तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूंक सोदता की आमचे ST बांदव आसा ऑल ओव्हर गोवाचे, कोणाकच हे जे रिझर्वेशन आसा कोणीच म्हाका दिसता ऑन स्टेजीचेर कोणीच ताका विरोध करचो ना आनी कोणाक ते विरोधान ना. 2 तारखेच्या पेपरार एक न्यूज फ्लॅश जालो की STचे 5 सरपंच आणि 22 पंच हे खंय आताच्या विद्यमान आमदाराक खंय पूर्ण सपोर्ट आसा. आणि तो सपोर्ट कित्या खातीर तर रिझर्वेशन सांग्यार जावपाक जायना हाचे खातीर असो एक न्यूज आसा. आतां हे पळय सुरवाती पळय आसा की 2003 आमकां STचो स्टेटस मेळ्ळो. 2003 ते 2011 ह्या मेरेन संघर्श करून 11 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें. त्या आंदोलनात आमचे 2 जाण भाव सोंपले. तरी आसतना जे लॉंग पेंडींग जो पळय आमचो डिमांड आसा पॉलिटिकल रिझर्वेशन फॉर ST इन गोवा, तो फुलफील जावपाचो आज खंय तरी एक मार्ग उगडसो दिसता. त्या वेळाचेर आज सांग्यार अशी दिसून येता की सांगे रिझर्वेशना भितर येता आनी जर रिझर्वेशन जालें जाल्यार सांगेता लोक रिझर्वेशनां आसतलो. अशा वेळाचेर
कोण तरी एक वेगळो विचार करून लोकांक एक दिशाभूल करूं शकता की म्हणपाक की बाबा सांग्या रिजर्वेशन सम आमी जावपाक दिवचे नात आनी जर जालें जाल्यार ताका आमचो विरोध आसतलो. आतां म्हाका दिसता की जे आंदोलन 2011 जालें त्या आंदोलनाक सांग्या वेल्यान मॅक्झिमम लोकांनी ताका सपोर्ट केल्लो आनी मॅक्झिमम लोक त्या आंदोलनाक भागी बीन जाल्ले. अशा वेळाचेर सांग्या वेल्यान ह्या एसटी रिजर्वेशनाक खंयच्या परिस्थितीक अपोज जावचो ना आनी एकूय आमचो एसटी बांधव ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करचो ना अशें आमकां तरी विश्वास आसा. हो पेपराचेर न्यूज जाल्या नंतर आमी आमची परीन सगळ्या चौकशी केली की बाबा हे कोण पंच किंवा कोण सरपंच असो एकूय मनीस आमकां मेळना जो मनीस ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करता. पण पेपरार न्यूज आयला ताचे वेल्यान आमी लोकांक सांगपाक सोदतात, सांगीकाराक लोकांक सांगपाक सोदतात, त्याच बरोबर आमच्या गोंयभर एसटी भावांक सांगपाक सोदतात की जर अशें म्हणया की आज सांग्यार खंयच्याय एसटी भावाक समज जर हे विरोधान वचपाक जाय ताका एसटीक जे रिजर्वेशन मेळटा तें समज रिजर्वेशन नाका जाल्यार तांणी मुखार येवन जशें संतोशान म्हणटा तशें मुखार येवन एक प्रेस घेवची किंवा मुखार येवन सांगचें की बाबरे आमकां अमके रिजर्वेशन नाका. जर तुका रिजर्वेशन नाका तर कित्याक नाका ती बी स्पश्टीकरण त्या पंचांनी किंवा त्या सरपंचांनी दिवचें जर तांगेलो विरोध आसा जाल्यार. त्याच बरोबर अशें म्हणया की पेपरार न्यूज जाता कोणाचें तर कोणाचें उतर आयलें आसतलें. जर सुभाष फळदेसाय दिसता जो आमचो आमदार आसा की ताका एसटीच्या पंचांचो किंवा सरपंचाचो फूल सपोर्ट आसा ताणी येवन ती नांव डिस्क्लोज करची बाबा ह्या पंचायतीचो हो सरपंच किंवा हो पंच हो आपल्या बरोबर फूल सपोर्टान आसा आनी ताका एसटी रिजर्वेशन नाका. बेतीवेरे मजगतीच्या रस्त्याचे काम सरकारी नेम मोडून जाल्ल्यान संबंधित इंजिनियराचेर कारवाय करात. टॅक्सपेयरांच्या बोल्सांतल्यान गेल्ल्या पयशांचो इबाड जाल्ल्यान हो खर्च इंजिनियराच्या पगारांतल्यान कट करून घेत. काँग्रेस फुडारी सुनील कवठणकारान मागला. 15 मे उपरांत रस्ते करपाक गोंय सरकारान बंदी घातल्या. रस्तो कामा खातीर PWD अंतर्गत कोऑर्डिनेशन कमिटी काडल्या. सगळ्या सरकारी विभागांचे हेड्स हे कमिटीत आसात. बेतीवेऱ्या मजगतीचो रस्तो PWDचे हेर विभागांनी फोडून दवरला. थंयच्या फोंडांनी एकल्याचो बळी घेतलो. PWDचे कोऑर्डिनेशन थंय कित्याक जालें ना? 15 मे उपरांत रस्तो फोडिल्ल्यान संबंधीत इंजिनियराचेर केस फायल करात. सगळो खर्च त्याच्या पगारांतल्यान काडून घेत. काँग्रेसीन मागला. काय लास्ट 2-4 दीस जेन्ना हांगा रोड डिगींग चालू केला आनी उदकाचे पायप कितें घालपाचे तांचे चालू आसा पयलीं म्हणल्यार सरकाराक प्रश्न विचारूंक सोदता की तुमी इतले दीस पयशे मेजपाक कमिशनां मेजपाक बिजी आसले काय म्हणून. पावस तोंडार आसतना तुमकां रस्तो फोडपाची कसली गरज? पयलींच कितलेशेच वर्सां सामको पिड्ड्यार रस्तो सालिगांवच्या लोकांनी थंय सफर केला बेतीन वेऱ्या आनी तो 2 वर्सां जालीं हॉटमिक्स केला रस्तो. तो पावसाच्या तोंडार फोडून ओडप पायप घालपाक आनी ताजी फुडली गजाल जेन्ना हांवें चॅक केलें ऑथॉरिटीजा कडल्यान आनी कोणा लोकां कडल्यान तेन्ना कन्फर्मेशन मेळ्ळें की PWDन ऑलरेडी रोड कटिंगाचेर 15 मेचे मागीर बॅन घाला आनी आतांच काडला ते 6 मार्चाक. इन ऑर्डर टू एन्श्युअर सिस्टमीक मॅनेजमेंट ऑफ रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड टू प्रिव्हेंट अनऑथरायज्ड रोड कटिंग ऑफ रोड सर्फेसीस द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इज प्लीज टू कॉन्स्टिट्यूट coordination committee under the chairmanship of Principal Chief Engineer PWD along with head of departments of all utility laying department agencies as under. तातून ही जी coordination committee केल्या सरकारान PWD चीफ इंजिनियराच्या अंडर तातून प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWD आसा, तातून चीफ इंजिनियर नॅशनल हायवे आसा ऑफ PWD, तातून चीफ इंजिनियर डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर सप्लाय आसा, तातून चीफ इंजिनियर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट आसा, तातून चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा, तातून MD सिवरेज एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा, तातून डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ सिव्हिल सप्लायज एंड कंज्युमर अफेअर्स आसा, तातून डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी इलेक्ट्रॉनिक्स आनी कम्युनिकेशन आसा, जनरल मॅनेजर BSNL आसा, BSNL जनरल मॅनेजर गोवा हेड आसा आनी कन्सर्न सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर ऑफ रोड सेक्टर PWD विल बी द मेंबर सेक्रेटरी. आनी ही कित्याक आसा कमिटी? दॅट PWD will be the single nodal authority in the state to issue permission for laying of any utility and permission for emergent condition which involves road cutting. आता 6 मार्चाक जेन्ना गव्हर्मेंट ही कोऑर्डिनेशन कमिटी करता आनी तातून सगळे युटिलिटी सप्लाय डिपार्टमेंट्स म्हळ्यार तातून इलेक्ट्रिसिटी जावं IT डिपार्टमेंट जावं वॉटर सप्लाय जावं हांचे चीफ इंजिनियर हेड्स ते डिपार्टमेंटाचे ते मेंबर आसा कोऑर्डिनेशन कमिटीन, जाल्यार हे रस्तो फोडपाचो परमिशन कोणें दिलें काय ते कोऑर्डिनेशन कित्याक जावना हाजेर आज सरकारान कोणाक तरी रिस्पॉन्सिबल धरचो पडटलो. ना जाल्यार हें अशेंच चालू उरतलें कित्याक आमी पळयता रस्तो आज करता
फाल्यां तातूंत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रस्तो फोडटा लायटीचे केबल घालपाक, थंय शेण काडटा म्हणल्यार दुसरे कडेन वॉटर सप्लायाचे फोडटात उदकाची लायन घालपाक, थंय शेण काडटा म्हणल्यार कोण इंटरनेटाचे केबल घालपाक फोडटा. हें प्रिव्हेंट जावपा खातीर जेन्ना ही कमिटी गव्हर्मेंट करता जाल्यार 15 मे पासून बॅन आसून PWDचो रोड कटींग कशें केलें, ताका कोणें परमिशन दिल्लें, ताका कोणें परमिशन अप्लाय केल्लें, ह्यो सगळ्यो गजालीची उत्तरां सरकारान दिवपाची गरज आसा. नाजाल्यार हे जे कन्सर्न ऑफिसर आसा तांचेर कल्पेबल होमिसायड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर चार्जीस लावपाची गरज आसा. कित्याक एका भुरग्याचो थंय जीव गेला बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट, बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ द गव्हर्नन्स ऑफ दीस BJP गव्हर्मेंट. कित्याक हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आज सरकाराक लोकांचे जिवाची पर्वा ना हें कळून आयलां आनी हे फेलियरा खातीर म्हाका आनी लोक थंय सफर जावचे न्हय, आनी लोकांचो जीव वचचो न्हय म्हणून मागणी करता. इमिजिएटली सरकारान हे गजालीन लक्ष घालचें, तो रस्तोय रिस्टोर करचो आनी कन्सर्न कोण आसा तांकां रिस्पॉन्सिबल धरचें. पळय हें सरकार आसा, हें सरकार कमिशन खंय आसा थंय फास्ट एक्ट जाता. जाल्यार म्हाका दिसता फाल्यां खंयचे कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान तांकां जर कमिशन मेळटा तो रस्तो करपाक जाल्यार कदाचित एक्ट जायत ते. पण लोक हितान तरी आतां आमी मागणी केल्या काँग्रेस पार्टीन म्हणून तरी तांच्यांनी एक्ट जावचें आनी गोंयभर जी कामां पावस तोंडार आसतना रस्ते फोडून दवरल्या आनी जी रिस्टोर कंप्लीट करूंक ना ताजेर सरकारान इमिजिएटली सोल्युशन काडपाची गरज आसा. आनी जर ताजेर सोल्युशन येना जाल्यार कन्सर्न कोण इंजिनियर्स आसा ऑफिसर्स आसा तांचे कडल्यान हे लॉसीस आनी हे कामाचे पयशे तांचे पर्सनल तांचे सॅलरींच्यान आनी तांच्या हातूंच्यान एसेट्सांच्यान रिकवर करचे सरकारान. हे फाटभुंयेर बेतीचो पंच नारायण नायक सांगता भायर खंय वॉर चल्ला तेका लागून डांबराचो इश्यू जाला, वयर कामांक कळाव जाला हें खंय रोहन खंवटेने मानून घेतला. सगळें बरें आसा, रस्त्याचेर भर पावसात डांबर कित्याक पडटा तोवूय 15 मे उपरांत रस्तो कामांक सरकारान मनाय करून लेगीत ह्या प्रश्नाची जाप मात ताणें दिली ना. ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा, वर्क ऑर्डरूय जाल्ली आसा. सो तुमी जाणा ह्या दिसांनी वॉर चल्ला त्या खातीर म्हाका दिसता डांबराचो मातसो इश्यू जाला. ऑलरेडी काल आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन खंवटेनी बायट दिल्ली आसा की मातशी कामां डिले जाला, CMा कडेन सुद्दां ते उलोवन जाल्लें आसा तेंचे. सो तेवूय जे तरेन जे काम चल्लां तेवूय ही इज ऑल्सो नॉट सॅटिस्फायड. पण कशें आसा आयज पावस लागीं आसल्या कारणान सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कामां चालू आसा. आमचें काम ह्या म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी जातलें. कालूच जे पॉट होल्स आसले, जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा जेका हो टेंडर मेळ्ळा तेणी ऑलरेडी जे पॉट होल्स आसले ते भरले. सो म्हाका दिसता बेगीन ह्या 2-3 दिसां भितर म्हाका दिसता हॉटमिक्स जातलें. आनी इलेक्ट्रिसिटीन जी अंडरग्रावंड केबलिंगाचो जें काम केल्लें पळय ते कामाक जे फोडलेलें तें काम फक्त उरलां. अदरवायज रस्तो ऑलरेडी बरो आसा, जो पॉट होल्स आसा ते ऑलरेडी काल भरून काडल्या कॉन्ट्रॅक्टरान. मडगांवचे सगळे रस्ते चकाचक जाल्यात, हेर कडले मुखेल रस्ते सुळसुळीत जाल्यात. वीज खात्याक रस्ते खणपाचे आसत जाल्यार आदी परमिशन घेवचें पडटलें, ना जाल्यार FIR करतले. PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतीन सांगला. दिगंबरान सांगलें, हांवें इंजिनियर आनी संबंदीत अधिकाऱ्यांक सर्क्युलर काडला, बारीक सारीक कामां करून उडयात. भोवतेक रस्त्यांचें डांबरीकरण जालां, काय उरल्यात ते डांबरांचो दर वाडयिल्ल्यान. दिगंबर कामतीन सांगलें. तुमी मडगांवचे रस्ते पळय आनी म्हाका सांगा, खंय जर समज कितें आसा जाल्यार म्हाका सांगा. हांवें सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लीं आसा, सर्क्युलर काडला सगळ्या इंजिनियरांक. खंय वॉटर लॉगिंग जावपाक शकता तेंय वचून पळया आनी कितें आसा जाल्यार स्टेप्स घेया. अशें क्लियर डायरेक्शन चीफ इंजिनियरान सगळे असिस्टंट इंजिनियरांक दिल्लें आसा. गोंयभर सिच्युएशन कशें आसा? सिच्युएशन रस्त्याचें मेन रोड हांवें पयलींच सांगिल्लें, मेन रोडाचें सगळें कंप्लीट हॉट मिक्सिंग कंप्लीट जाल्लें आसा. भितरले इंटरनल रोड आसा ते उरले आसपाक शकता. डांबराचो मदीं प्रॉब्लेम जालो हाका लागून, तुगेल्या वराक लागून डांबर एवेलेबल ना, आतांय डांबर एवेलेबल ना. रेट्स डांबराचे डबल जाल्या. स्टील चीफ मिनिस्टर वॉज कायंड इनफ टू टेल देम that government will bear the difference in the cost will be borne by the government. The categorically assurance given by the chief minister in presence of all the contractors association. इलेक्ट्रिसिटीन मातशें तें खणून दवरला तेंचे खणून दवरला पळय, इलेक्ट्रिसिटीन खणून दवरपाचें तें चलता. पूण आतां हाचे मुखार इलेक्ट्रिसिटी खणलें कोणें विदाउट परमिशन ऑफ द हाय पावर कमिटी जाल्यार FIR will be filed against him. सारकें पुलीस will take action. थंय आनी मागीर मर्सी ना. म्हणून आमी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या हेडेड बाय प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर. ताचेर इलेक्ट्रिसिटीचो चीफ इंजिनियर आहा, ताचेर जो BSNLचोय मनीस आहा, जनरल मॅनेजर, सगळे आसा त्या कमिटीचेर. दॅट कमिटी हॅज टू, आनी ऑनलायन पोर्टल आहा, दॅट कमिटी हॅज टू क्लियर द डिगींग. तें डिगींग घेना आसतना जर कोणें कॉमेंट्स केलें ताचेर एक्शन जाता.
2027चे वेंचणूक सर्तीत आपूण ना फातोड्डेचो उमेदवार पक्षच ठरयतलो. येता ते विधानसभा वेंचणुकेत 30 जागे जिखपाचेर आपलें लक्ष आसा. भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दामू नायकान सांगलें. डिलिमिटेशनाचेर दामूक प्रश्न विचारलो. दामून सांगलें, ही प्रक्रिया दर 20 वर्सांनी जाता त्या प्रमाणे जातली. सध्या तरी म्हजें लक्ष आसा ते 2027चे वेंचणुकेत 30 सुवातो मेळोवपाचेर. आयकात दामू नायकाक. कांयच ना, डिलिमिटेशन हे असो हो प्रोसेस आसा. हो प्रोसेस 20 वर्सांनी एकदां जाता आनी तो प्रोसेस इट्स सिस्टम 1984 जाल्लो. मागीर 2004 जालो आनी ताचो 2004 जातकीर एक्च्युअल मागीर ते टेबल 2007 करून 2009 लोकसभेचे पयलीं इलेक्शन जालें. तेन्ना ते मतदारसंघ 20 जाल्ले. सो डिलिमिटेशन हे प्रक्रिया जी आता ऑलरेडी पास जाल्ली आसा त्या संदर्भातल्यान ते जातले. ते फुडें टायम आसा. ते ह्या इलेक्शनाक लागचे न्ही. 2027 ना अजिबात ना. ते फुडें मे बी 2029 मागीर फुडले 34 वॉटेवर डिपेंड्स. तुमची कितें तयारी परत इलेक्शन? अजिबात ना. परत इलेक्शन अजिबात ना. म्हजो एकमेव गोल 27 आनी 30. तुम्ही इलेक्शनाची तयारी 30 करता न्ही. कारण फातोर्डा मतदारसंघय जिखूंक जाय. जो कोणी आसूं ताणें जिखून हाडपाकच जाय. आनी त्या खातीर हांव अध्यक्ष ह्या नात्यान भारतीय जनता पार्टीचो हो ना तो ना अशें ना. जो ना तो सुद्धा ओडून हाडपाची ताकद आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं आसा, संघटने मदीं आसा. ते संघटनेंतल्यान आमी करतले. सो यू आर हिंटिंग दॅट यू आर नॉट गोइंग टू विन द रेस. पार्टी ही जेन्ना अध्यक्ष घेवन मुखार वता तेन्ना ताणें म्हजे स्वताचे हाजे कडेन हांवें लक्ष दिवपाक ना. पार्टीचे जे कितें आसा जे फुडें वचपाक जाय हें इवन केंद्रांतल्यान जेन्ना वरिश्ठ नेते आनी बाकीचे सगळे बसतले त्या वेळाचेर ते तिकेट्स आनी ताजे बाकीचे ते सगळे ते ठरयतले. पण ते ठरयतना सुद्दां आमच्या हांगसरले जे रिपोर्ट्स असतात त्या रिपोर्ट्सा प्रमाणे आमच्या हांगसरले संघटनेच्या माध्यमांतल्यान त्याच बरोबर हे सगळे सर्वे बिर्वे सगळे हे करून लोकांचे मागणी हे सगळे गजाली विनिंग कॅपॅसिटी मागीर ते धरून म्हटलं तशें चार चरित्र शेवटी अल्टिमेटली जिखपाक जाय. आनी जिखप जो जाणें जाचे करून विकासाचो वेग फुडें व्हरपाक जाय. आनी हें जर करतले जाल्यार जशें आमचें बी कर्तव्य आसा हें सगळें जिखून हाडपाक तशें लोकांचें बीन आसा की काही बरे जांचे कडेन विचारधारा आसा मनोहर पर्रीकराच्या विचारांच्या लायनीन वता, माननीय नरेंद्र मोदीच्या लायनीन वता आनी पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायान ह्या पार्टीची जी बुनियाद घातल्या त्या बुनियादीची विचारधारा ही जी कोण फुडें व्हरपाक जाय त्या विचारान फुडें वचचें. पार्टीन सांगलें तुमकां तुमचें नांव फुडें केल्यार तुमी रेडी आसा. सगळें अशें गुणयता गाडी जाय तशी अशी तशी गुणून गोंयच्या इलेक्शनाच्या निमतान भारतीय जनता पार्टीचे 27 आनी 30 येवप हीच एकमेव म्हजी इच्छा आनी गोल आसा. तो आमी करतले. आणि ह्याच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक. प्रायम टीव्ही मोग आसचो.